जुवारी पुलाचे काम निमण्या पावण्यार चीनाच्या लियुझू कंपनीच्या केबलिंगेचेर बांधला जुवारी पूल। वीज खात्यातल्या अभियंत्याचो उणाव रोखडोच काडटले भरून सांगता मंत्री सुदीन ढवळीकार। आरटीआयच्या माध्यमांतल्यान पेपर्स मागून करात स्टडी आणि मागीरूच करात राजीनाम्याची मागणी। तूर दाळीच्या विशयावयल्यान मंत्री गोविंद गावडेचो विरोधकांक सल्लो। गोयचे मातयेन राज्याची अर्थव्यवस्था केला घटमूट सांगता मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत। आणि पदाचो सोपूत घेतल्या उपरांत 24 वरां भितूनच मांद्रेच्या सरपंचाचेर दाखल जालो अविश्वास थाराव। 29 वेळ थारतले महेश कोनाडकराचे भवितव्य।